मोगाच्यानो शिंपेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. रतन टाटा भारतांतलो फामाद आनी व्हडल्यांतलो व्हडलो एकटो धंदेकार बिझनसमॅन. सगळ्यांक खबर आसा टाटा हें नांव इतलें फामाद जाल्लें आसा. एक पावट रेडिओ खातीर मुलाखत घेवपी एका मनशान ताका फोन करून विचारलें, सर, तुमच्या जिवितांत तुमकां खूब संतोश आनंद दिल्लो खीण खंयचो तरी आसा तर जाल्यार आमच्या आयकुप्यांक तो तुमी सांगशात. तेन्ना रतन टाटा म्हणालो, म्हज्या जिविताच्या आनंदाचे 4 पावंडे आसात. पयलो पावंडो, हांव बिझनसांत आयलो, खूब दुडू जोडले, म्हाका खूब संतोश जालो, पूण तो संतोश चड काळ म्हजे भितर उरलो ना. हो पयलो पावंडो. दुसऱ्या पावंड्यार हांवें खूब वस्तू एकठांय करूंक सुरवात केली. चड करून ते म्युजियमांत दवरूंक येतात असल्यो वस्तू, त्यो सोंपेपणी मेळनात. खूब आदल्यो असल्यो वस्तू हांवें एकठांय केल्यो आनी म्हाका खूब संतोश जालो त्यो वस्तू पळोवन. ताचे खातीर हांवें जायते दुडूय मोडले त्यो वस्तू मोलाक घेवंक एकठांय करूंक. पूण तोय संतोश चड काळ म्हजे भितर उरलो ना. आनी म्हज्या जिविताचो तिसरो पावंडो, म्हाका भारतांत आनी आफ्रिकेंत डिझल सप्लाय करपी एजन्सी मेळ्ळी. 95% डिझल म्हणजे हांव सप्लाय करतालो. मागीर म्हजो स्टील कारखानो आयलो. खूब हांव फामाद जालो. तरी हो संतोश म्हजे भितर चड काळ उरलो ना. आनी अशें आसतना म्हज्या जिवितांत एक चवथो पावंडो आयलो. एक दीस म्हज्या एका इश्टान म्हाका सांगलें, एके संस्थेंत सुमार 200 भुरगीं आसात. मातशीं मंदमतीचीं आसात, थोडीं चड मंदमतीचीं, थोडीं तितलीं ना भुरगीं आसात. आनी थोड्यांक सारकें चलोवंक जायना. तांकां व्हीलचॅर हाची गरज आसा. तुमी दिल्यार तुमचो उपकार जातो. हांवें म्हणलें, बरे भशेन दिवया, दिता. तेन्ना तो इश्ट म्हणालो, ना, तुवें स्वता येवंक जाय आनी येवन ते व्हीलचॅर भुरग्यांक तुवें दिवंक जाय. म्हज्या इश्टाक लागून हांव थंय गेलो. व्हीलचॅरान सगळीं आयलीं आनी भुरग्यांक दिलीं. भुरगीं इतलीं खुशाल जालीं व्हीलचॅराचेर बसून हे वटेन ते वटेन, तशी सर्कशीन पळया घुंवतात सायकलीचेर, तशीं भुरगीं खूब आनंदान संतोशान व्हीलचॅराचेर खेळपाक लागलीं. तांकां पळोवन म्हाका खूब संतोश भोगलो. आतां हांव थंयसून वेता म्हणटना व्हीलचॅराचेर बसल्या एका धाकट्या भुरग्यान म्हज्या पांयांक घट वेंग मारली आनी म्हाका सोडीच ना तो भुरगो. हांवें हळू करून ताज्या हातांतल्यान चुकोवन घेवपाक, ताचे हात अशे कुशीन करपाक हांवें प्रयत्न केले, पूण तो म्हाका आजून घट वेंग मारता. तेन्ना हांवें बागवून ताका विचारलें,
भुरग्या तुका आनी कितें तरी जाय? त्या भुरग्याची जाप आयकून म्हजें जिवीतूच बदल्लें आनी तो आनंद मेळ्ळो म्हाका तो उतरां व्हरतो. त्या भुरग्यान म्हाका म्हणलें, सर तुमचें तोंड म्हाका सारकें पळोवंक जाय. कित्याक सर्गार वेतच थंयसर आमची भेट जाली जाल्यार तुमकां हांवें वळखूंक जाय आनी परत्यान हांवें तुमकां थंय देव बरें करूं म्हणूंक जाय. ह्या येदेशा भुरग्याची ही उतरां ती सारकी म्हज्या काळजाक लागली. असलो आनंद म्हाका जिवितांत केन्नाच मेळ्ळो ना. येदेशा भुरग्यान आपल्या साद्या उतरांनी म्हाका जो आनंद दिलो तो अमोलीक. पळया, रतन टाटाक आनंद मेळपाचे कितलेशे मार्ग आसले, ताच्या कडेन कितलोसो दुडो आसलो, नांव आसलें, कितें जाय तें सगळें ताच्या कडेन आसलें. पूण तोच म्हणटा तो आनंद, तो संतोश तो भितरल्यान येवंक ना, तो थोडोच काळ उरलो. पूण जें कितें ताणें ह्या धाकट्या भुरग्यां खातीर केलें ती भुरगीं मंदमतीची. तो आनंद अमोलीक. आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी दुबळ्यांतल्या दुबळ्यांची सेवा करता, सांडून घाल्ल्यांची सेवा करता, तांचे खातीर आमचो वेळ दिता, ती भुरगीं आसूं, ती जाणटेलीं आसूं, दादले आसूं, स्त्रिया आसूं, कोणीय आसूं, खंयच्याय धर्माची आसूं, कांय फरक पडना. तसल्या खातीर जें कितें आमी करता आनी तातूंत मेळचो जो आनंद आसा न्ही, तो एक वेगळोच. हो म्हजो खाशेलो सयत एक अणभव. हांव सोद वावर करपी, म्हजो वावर चडसो कोंकणीचो. पूण तो वावर करतनाच हांव दुबळ्यांतल्या दुबळ्या भुरग्यांक इश्टांच्या आदारान सहकारान आमी त्या भुरग्यांक शिकपाक आदार करता. तांचे गरीब फामिली कुटुंबाक राशन घेवन दिता, कपडे घेवन दिता, घरांय बांदून दिल्यात, असो कितें वावर केला. आनी तांच्या तोंडार जो आनंद दिश्टी पडटा, चड करून धाकट्या भुरग्यांक नातालांच्या वेळार नवे कपडे मेळटात, ते नवे कपडे पळयतच त्या भुरग्यांचो आनंद तो इतलो, तांची तोंडां पळयतच म्हजें काळीज भरून येता. त्या भुरग्यांक म्हजी कसलीच अपेक्षा ना, कसलीच अपेक्षाच ना. करपांतूच आनंद, घेवच्यांत आनंद न्हय, दिवच्यांत आनंद चड आसता. म्हणटच येस आमच्या सगळ्यांनी आमी हें करूंक येता. आमच्या वाठारांत कोण दुबळीं आसात, चडांत दुबळ्यांतलीं दुबळीं कोण आसात, तांकां आमी आदार करूंक जाता. जर वाठारांत ना, तसल्या खातीर कोण काम करता, तसली संस्था म्हणा, मनीस म्हणा, आमी सोदून काडून तांकां जर आदार केलो तर तो आनंद जो आमकां मेळटा तो भितरलो आनंद, तो सदांकाळ उरपी आनंद. जेजूच्या उतरान सांगचें जाल्यार, म्हज्या ल्हानांतल्या भावां भयणी खातीर कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाका केलें, म्हणटा जेजू. म्हणटच आमी सदांच आमच्या जिवितांत दुबळ्यां सवें, गरिबां सवें, अनाथां सवें उदारमनाची जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.